म्हजे आमी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो. जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. तेच पवित्र आत्म्याक खाल जावन ताजी कृपा आपणावंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, बापाच्या आत्म्या कृपेच्या आत्म्या भरमोजा काळजान कृपेची जर. मोगाळ भावा भयण्यांनो, त्याच बापाच्या कृपे वरवीं आज तुमी हांगा येवन बसल्यात आनी त्याच बापाच्या कृपे वरवीं आज हांव तुमच्या मुखार उबो आसा. कित्याक आमचो सरस्पर देव कृपेन भरलेलो, धराळ कृपेन भरलेलो देव, वैगी न्हय. देखून आमी ते कन्नडा कांतारे म्हणटा न्ही, ओ कृपा पूर्णने मन मरगवातने नन्न ಜೊತೆಗಾರನೆ ಇಮ್ಮಾನುವೇಲನೆ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೆ ಮನ ಮರಗುವಾತನೆ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೆ. आमचो ब्रदर स्टॅनिक दाळारी ते कंतार म्हणटा कन्नडांत एक ನಿಂಗೆ ನಾನೇನಾಗಿರುವೆ ಅದು ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೇ, ಮುಂದೆ ಏನಾಗಿ ಇರುವೆ ಅದು ನಿನ್ನ कृपे. आतां कितें जावन आसा ती तुजी कृपा आनी मुखार हांव कितें जातलो ती तुजी कृपा देवा म्हणून ते कंतार. कित्याक मोगाळ भावा भयण्यांनो, पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका संतोष दिता, शांती दिता, समाधान दिता, एकवट दिता, वैगी न्हय. दिता की दिना? कितें दिता पवित्र आत्मो? शांती दिता, समाधान दिता, एकवट दिता, संतोष दिता, वय मू समाधान दिता. एकलो एक पावटी एका हॉटेलाक गेलो खंय. हॉटेलाक वचून ताणें वेटरा लागीं ऑर्डर केलें. व्हडल्या 5 स्टार हॉटेलाक गेलो आनी एक मटन बिर्याणी ऑर्डर केली. मटन बिर्याणी हाडल्या उपरांत वेटराक ताणें सांगलें खंय हांगा कितलो लोक आसा पळय हॉटेलांत, सगळ्यांक एक एक मटन बिर्याणी हाड दी. कित्याक हांव एकलो खाताना तांणी म्हजें तोंड पळोवचें म्हाका बरें दिसना. वेटरान म्हणलें की इतलो लोक आसा व्हडलें हॉटेल सर, कांय व्हडना तूं हाड दी म्हणलें. ताज्या उपरांत एक चॅम्पियन बियर हाडयली खंय आनी वेटरान घेवन येतना वेटराक तशेंच म्हणलें कितलो लोक आसा पळय हॉटेलांत, सगळ्यांक एक एक बियर दी. हांवें एकल्यान पियेतना तांणी म्हजें तोंड पळोवचें म्हाका बरें दिसना. अशें जायते वस्तू ताणें हाडयले आनी सगळ्यांक दिले. निमाणें तो बिल्ल घेवन आयलो वेटर. बिल्ल घेवन येतना ताणें बिल्ल पळोवन म्हणलें खंय सगळ्यांचें बिल्ल दी. कित्याक हांवें एकल्यान बिल बांदचें आनी तांणी सगळ्यांनी म्हजें तोंड पळोवचें म्हाका बरें. संतोष सगळ्यांक आसा की ना? हर एकल्याक संतोष आसा मोगाळ भावा भयणीनो. बिल दिजे की नाका? केलांक खावं ना? दुखी त्याक थोडी आमचे भितरल्या थोड्यांनी कितें चिंतचें की म्हणल्यार पवित्र आत्मो खंय आसा की म्हणल्यार कोण उडता पडता बोब मारता ताजे ते मात्र पवित्र आत्मो आसात म्हूण चिंतात थोडीं जाणां. आसूं की पुरो, हांव तांच्या विरोध ना. थोडीं उडतात पडतात या बोब मारतात तांचे तें आसूं की पुरो, हांव ना म्हणना. तांणी खंयच्या रितीन आपणायला म्हणून म्हाका तें कळीत ना, आमकां कळीत ना वय मू. पूण मोगाळ भावा भयण्यांनो, पवित्र आत्मो म्हणल्यार जें कितें आमी येदोळ पर्यंत केलां मुखार करतले हांव ताज्या प्रास्त वर्तो जावन आसा. आमी कितें केलां आनी मुखार आमी कितें करतले हांव त्या सर्व प्रास पवित्र आत्मो वर्तो जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विशयांत उलोवन आमकां काबार जायत गी? या उलोवंक आमकां जायत गी? जायना. सर्गा आनी संवसाराच्या धन्याक रचणाऱ्याक मोरयेच्या गर्भांत घुंडयल्लो पवित्र आत्मो ताजी सकत पळया. जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारले अशुद्ध आत्म्यान, पूण 3 दीस 3 राती उपरांत कुडी आनी आत्म्या समेत जिवंत उठोवन सर्गार व्हरून बापाच्या उजव्याक बसयल्लें पवित्र आत्म्यान. कोण शक्तिवंत? पवित्र आत्मो शक्तिवंत मोगाळ भावा भयण्यांनो. आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या फेलोशिपांत आमी जायतीं आसा, ताज्या फ्रेंडशिपांत आमी जायतीं नाव. आज जायतीं फेलोशिपांत आसात, फ्रेंडशिपांत त्या इश्टागतेंत नात मोगाळ भावा भयण्यांनो. आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या इश्टागतेंत येयल्यार ताजी सकत कितें, ताजी कामां कितें, ताजी देणी कितें आमकां कळटा ती कळनात? आमकां खंडीत कळटात. थोडीं जाणां आमी हांगा आसतलीं आमच्या फिलिंगार चलता. आमी कशें चलता? फिलिंग म्हळ्यार समजता मू? खुशी आसल्यार मात्र हासचें, खुशी आसल्यार मात्र
ताळयो पेटोवचे, खुशी असल्यार मात्र नाचचे, फिलींग तांचें फिलींग. आनी एक एक पडी तांणी सांगचें आसता, आयची शिकण भारी बरी जाली, मजा आयिल्लें, आयचें आराधन भारी बरें, भारी मजा आयली म्हणटात. आनी आयचें भारी भारी एक मजा म्हणटात. निजायकी मजा पवित्र आत्म्याची सदांय आसली. तूं येदोळ पर्यंत सरेंडर जावं न्हय. जेन्ना तूं सरेंडर जाले तुका मजा आयली. पवित्र आत्मो आज मात्र तुका मजा दिना, या काल मात्र मजा न्ही. तो पवित्र आत्मो सदांय आसा. जेन्ना तूं सरेंडर जाताय ताज्या उतराक खालतो जाताय तेन्ना तुका कितें जाता? संतोष. आनी हर एक दीस तूं म्हणटाय बरी मजा आयली, भारी बरें जालें म्हणून. आनी आयच्या शिकवणे फादर जिरीन आमकां बरें सांगलें. पालकें बोराजी वय मू दोलकें कितल्या बडी भरता न्ही अशें सांगल्यार आमकां कळटा. दोलकें 3 पवटी भरता तशें आमचें पालकें बरा दी. आनी पालकें म्हळ्यार कितें म्हण समजालें मग बरें. तो भाव दिता तशें म्हाका जायना, त्या भयणी बरी म्हाका जायना, हांव कालीक उपकार पडचो न्हय, हांव पातकी पातकी म्हणून आमी सकला बसता पळया, तें जावन आसा कितें पालकें. आनी दोंगर दोंगर कितें म्हण समजालें मू. कितें दोंगर म्हणल्यार एक वस्त रेतीर केल्ल्या तक्षण मागीर शिकोणदाराक शिकोण दिवंक लागतात. हे दोंगर. तो एक वस्त रेतीर जावची हांगा येवन इल्ली स्वता उगडापी जाल्यार पुरो, मागीर स्वता उगडापी केल्ल्याकच विरोध, मागीर ताकाच शिकोण दिवंक सुरू करतात. हे दोंगर. तो सारको ना, ही सारकी ना, तें सारकें ना, ताणें पोटो दवरला आनी मात दवरला आनी वो भाग्यवंत. हे दोंगर काडा पयले. आज आमी आयकला वय मू. तुमी आयकोनांगी म्हाका बरें आयकलां. पालकें वसाजे, दोंगरी वसाजे, समाज समजायचे. कोण करता? पवित्र आत्मो करता. कोणाचें काम? पवित्र आत्म्याचें काम, शिकोणदाराचें काम न्हय. पवित्र आत्म्याचें काम मोगाळ बाबडीन समाधान हाडचें, एकवट हाडचें, माया मोग हाडचें, पालकें भरचें, दोंगर सकला करचें आनी एक बरी वाट करची. कितें आज आमी आयकलां, जायते आमी आयकले, थोडे आसतात की तें जाल्यार ते तांचे फेसकट बदलाना अशें तो फोंड भरूंकूच जायना गर न्हय. कांय फरक पडना. कित्याक फरक भितरल्यान पडाचे. बायल्यान ओडोली फादर जेरी सांगला, बायल्यान आमी कितलें बरो दाखलोय दिलो फुलाबायेचो. ओडोली फादर जेरीन आमकां बरें सांगलें, जर तुका देवाची वळख ना, तो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयना जाल्यार आमी त्या तळा बरी, आमकां अर्थ ना. त्या सोबायेक अर्थ ना, मगळ भाव भयणीनो आमच्या जिणेक मागीर अर्थ ना. पूण देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार खंयचेंच पालकें ना, दोंगर ना, सगळें समातट्ट. ओडोली सांगलें पाद्र्याबान, ಒಂದು क्रमबद्ध जीवन. कसलें जीवन? एक क्रमबद्ध जिणी तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मो घेवन येता. आनी त्याच पवित्र आत्म्या विशयांत हांव उलोवंक म्हाका पवित्र आत्म्यान उबो केला मोगाळ भावा भयण्यानो. त्याच आत्म्या विशयांत उलोवंक म्हाका देवान उबो केला हांगा. ताज्या कृपेन म्हाका भरून ताणें हाडलां. ओडोली फादर जेरीन सांगलें, म्हजो रूममेट बॉम्बेचो तो मॅक्सीम काल आयिल्लो तो. आनी गेल्ल्या शुक्रारा तो आयिल्लो. परवां फाल्यां तो वस्तेरी तरी आसा. गेल्ल्या शुक्रारा फादर जेरीन कितें सांगलें पळय तेंच ताणें म्हाका केल्लें, देखून हांव सांगता. हांगा शिकोवन आयकून सकाळीं म्हजें टॉक आसलें. मागीर तो थंय आमकां बेसमेंटांत मेळ्ळो जेवताना. आयिल्लो, म्हाका पटलून धरलें आनी आंध्रो आमी समासा आसल्या सायबा, तूं खंय तितलो मुखार वयर पावलोय म्हणून. ताका हांवें म्हणलें, हांव वयर पावना, म्हाका एकल्यान वयर हेला म्हणलें. हांव वयर म्हाका एकल्यान व्हरून पावयलां. कोणें? त्याच पवित्र आत्म्यान आज म्हाका वयर हाडला मोगाळ भाव भयण्यान. आनी तुमी खालती जातात आनी त्या आत्म्याक अधीन जातात, सरेंडर जातात, तुमकां तो वयर उबारतलो. केन्नाय देवाची भुरग्यांची तकली तो पोंदा घालिना, तो पोंदा करिना. देखून आमी आयकोवया त्या पवित्र आत्म्याचें काम कितें. तो पवित्र आत्मा कसो तुका आनी म्हाका आमचे ते आसलेले दोंगर फालके सारकें करता. एक बरें जिवीत तो बांदून हाडटा. समाधानाचें जिवीत कशें बांदून दिता त्या विशयांत आमी आयकोवया. एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4 तिसरी वळ कितें म्हणटा. एपेजियन्स चॅप्टर 4:3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान, पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. एकामेका कशें जियेची? समाधानान जियेची आनी वो एकवट सांबाळूंक
आमी प्रयत्न करीचे मोगाळ भावा भयण्यानो. एकवटान जी आनी तो एकवट उरा जी तिका चड उणें जाल्यार आमी सदोरसान कितें करीचे सुदारसून वरी जे समाधानान जिवचे प्रयत्न करीचे. आतां समाधान पाड जावंक चड वेळाची गरज आसा की एक उतार पुरो वय मू, एक दिश्ट पुरो वय मू, वय की न्ही. एक मॅसेज तुवें धाडिल्ली पुरो, तितल्या भितर समाधान कितल्या वर्सांचें जोडिल्लें समाधान पाड जाता की जायना. एक उतार पुरो. एक फावटी बायलेन गोवाक विचारलें खंय, अळे तुज्या ऑफिसान कोणी पिंकी म्हणून आसा गी म्हणून. हो एक फावटी धडबडलो, कितें सांगचें म्हूण कळोना. हो पिंकी गी, पिंकी आसा वय म्हज्या बॉसान एक सुणें पोसलां म्हणलें खंय. ओ बॉसाचे सुणेंगी म्हणटाना बायलेन म्हणलें खंय त्याच सुण्यांचे 15 फावटी फोन आयले अर्द्या वरा भितर म्हणून. कितली फोन आयली. आतां उरली की समाधान मागीर बिगडली, समाधान गेली. कालच्या शिकवणेंत ब्रदर विक्रमान सांगलें संवसारांत हो एकवट तुमकां मेळचो ना. संवसारी लोकांत तुमकां हो एकवट मेळचो ना. आमच्या जातींत धर्मांत तुमकां हो एकवट मेळचो ना. पूण हांगा मात्र कोण देवाक वळखल्यात तांचे ते मात्र हो एकवट तुमकां पळोवंक. काली फादर जेरीन सांगलें, आयच्या शिकवणेंत फादराबान सांगलें, तो उल्लेख केलो, हो एकवट आमकां भायर मेळना. कोण सरस्पराक वळखल्यात तांकां हो पवित्रत्व एकवट जोड दिता. आमचो भाव जिल्सान तेका दळा रे कांतार म्हणटा न्ही, पवित्र आत्मा रावा रावा करुणिसुवो देवा देवा ನಿನ್ನ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸು ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ವಚನವನ್ನು ಏಕದೇವನು ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ವಚನವನ್ನು ಏಕದೇವನು ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ಏ ವಚನ ಕಲೆ ವಚನ ಒಬ್ಬರೇ एकच देव म्हणून परगड करताना ते तुवें मानून घेताना तुका समाधान येता, शांती येता आनी पुताचो बापाचो पवित्रात्म्याचो एकवट तुका घेवन येता. ह्या सतांत आसा एकवट. फाटल्या दिसांनी हांगा शिकवण आयकोवचीच भयण, त्या भयणी विशयांत आनी एका भावान एका भावा लागीं सांगलें. त्या भावान येवन म्हाका सांगलें, एक भयण, ह्या भयणी विशयांत आनी एक भाव सांगता खंय ती भयण तें मागणें घेता तुमच्या लागीं. मागण्याक घेता वय त्या भयणीची जिणी अशी आसा. ताणें म्हणलें खंय ती कुटुंबांकी विरोध, वाड्याकारांकी विरोध, पिरगजकारांकी विरोध, मागण्यांक गेल्ली भयण तशी कित्याक करता म्हणटाना हांगा येवनूच उतार केलें. आनी एका भावान सांगलें खंय न्ही फादर जेरी आमकां खंय तशी शिकोवण दिना. तुमच्या कुटुंबाचो विरोध करा, वाड्याचो विरोध करा, पिरगजेचो विरोध करा म्हण फादराबान शिकोवण दिला गी आमकां दिवना वय मू. तर मोगाळ भावा भयण्यानो, कित्याक आमकां विरोध, कित्याक आमकां द्वेश, कित्याक आमकां समाधान ना. जर आमी देवाच्या भुरग्यांक एकामेका विरोध आसा जाल्यार तो पवित्रत्व आमकां एकवट घेवन येवना. आमी एकवटांत नाव. एकवट तो जोडीचे मात्र न्ही, तो सांबाळूंक कितलें जाता पळय. वडोली पाद्राबान सांगलां आमच्या करण्यांत, आमच्या सालींत, आमच्या उलोवण्यांत, हर एकांत तो एकवट सांबाळूंक आमी भाग्यवंत, आमी पवित्र म्हण दाखोवन दिवचे प्रयत्न करा म्हणला वय मू. समाधान पाड जावंक कांय वेळ ना, एक घडी पुरो. कितल्या वर्सां जोडिल्लें समाधान पाड जावंक एक घडी पुरो. बायल्यान आनी गोवान उलयते आसतना बायल्यान गोवाक म्हणलें खंय म्हज्या तसली बायल तुका सगळ्या संवसारांत सोदल्यार खंय मेळची ना म्हणून म्हणटाना गोवान म्हणलें खंय दुसरे फावटी हांव कांय पिसोय तुज्या बरी आसली सोदूंक. पावाना ती गडबड आमची इतली जाल्ली, दुस्मान काय जाल्ली इतली पावानांगी. हांवें हेंच म्हणचें समाधान नातलेली, ह्या एकवट नातलेली गोव ह्या बायल आसून कितें फायदो मोगाळ बाबडीन. त्या कुटुंबाक कांय फायदो आसा गी? काही फायदो ना. जर पती पत्नी मध्ये समाधान ना, कुटुंबात समाधान ना जाल्यार मुखार ती त्या कुटुंबात आसलेल्या भुरग्यांकी बरें जिवीत आसा गी ना. तसल्यांनी ना विंगड जाल्यार कांय ओडना. देखून हांवें केदाळारी म्हणचें काजार म्हणल्यार 2 इलेक्ट्रीक वायरा बरी सारकें जॉयंट जाल्यार जिणभर उजवाड. खंय म्हणे रॉंग जॉयंट जालें जिणभर झटका. जॉयंट सही हुआ तो जिंदगी भर उजाला, कभी रॉंग जॉयंट हुआ तो जिंदगी भर झटका. समाज जॉयंट जायची, दोनी आत्म्यान भरलेली, दोनी कुरपेन भरलेली, दोनी देवाक वळख घाली जॉयंट जाल्यार जिणभर उजवाड.
आनी एकलो वळखला एकलो वळखो ना थंय सुरू जालें जडका. आनी कितें म्हणटा आतां वाच परत्यान वाच. पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान पवित्रत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायला देखून एकामेका थंय एकामेका थंय समाधानान जिवन समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा म्हणटा. कोण हाडटा तुका आनी म्हाका समाधान? देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्म शांती दिता शांती तुका. आमी कितलें ताजें उतर आयकून आमकां आमी खालती करता पळया तितलें आमी समाधान जोडटा. केदळ आमी समाधान जोडटा ताजें उतर आयकून वैसम्या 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 म्हण तुकाच म्हाकाच आमी कितलीं खालती करता तितलें समाधान आमी ताजे तावन जोडटा. आनी हो एकवट सांबाळन समाधानान आमी जियेतना मागीर आमी जियोंक भिरांत नाका, भिरांतेची गरज ना. ते दाळा देवाचो आत्मा तुका आनी म्हाका चलयता म्हणटा देवाचें उतर. कोण चलयता? समाधानान आसात, एकवटान आसात, शांतीन जियेतात तर देव तुका आनी म्हाका आमचें जिवीत ताच्या हातांत घेतलो आनी देवाचो आत्मा उपरांत आमकां चलयतलो. रोमन चॅप्टर 8:49 कितें म्हणटा? जांकां देवाचो आत्मा सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. देवाचो आत्मा सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. तुमकां कोण चलयता? तुमची पदवी चलयता की धर्म चलयता की संस्था चलयता की बायल चलयता की घोव चलयता की कोण चलयता? काल हांगा आमचो भाव क्लॉडी आसा न्ही, क्लॉडीन एक बरें तुळू कांतार म्हणलें वय मू अर्था बरीत शब्द घाल म्हणलें. म्हजें सांगता शांती बसुल्लें पुरा कांतार काबार जातेर म्हाका विचारता मलयालम गी. हांवें म्हणलें न्हय सेबणे तुळू कित्याक ताका तुळू येना, ताका तुळू येवना ताका आमकां अशें जाता एक पोटी. तुमकां कोण चलयता? काल पाद्रेबान बरें हांगा अनाउन्समेंट केल्लें एक कोणाचे भयणीचे पयशे येयले टॉयलेटान पडले. काल आयिल्ल्यान तुमकां कळीत आसा वय मू पाद्रेबान हांगा ताणें अनाउन्स केलें कोणाचे भयणीचे लेडीज टॉयलेटान पयशे पडल्यात म्हणून सांगूं की दादले मनीस पुरो पकड्यान हात घालतात. पाद्रेबान म्हणलें दादल्या मनशाला तुमी हात घाली नाकात, आमकां पयशे चलयतात म्हूण कशें कळटा पळया. त्या खातीर हांवें सांगचें. तुमी सांगतात आत्मा चलयता पयलें पॉकेट पळयतात. ह्या भयणीन काल सांगलें म्हजी पॉकेट मारली. हांवें चिंतलें बायल हांवें पॉकेट दवरून घेतली. सो पयले दादले मात्र दवरतले, आतां स्त्रियोय पॉकेट घेवन भोंवता ती सोम्या म्हणून बिरमो तिची मारली खंय पोरगी काल काल जाल्यार तिणें बरें साक्ष दिली. पॉकेट मारला रे म्हणजे समाधान हांवें होगडोंक ना, हांव देदेस्पर जावं ना. 1,500 रुपये गेल्यार वचोन दी सोमी दितलो म्हणून ओगे रावली म्हणून. समाधान होगडय नाकात. पॉकेट मारून दी, घर वचोन दी, या लायसन्स सांडून वचोन दी, कालय जावन दी. आत्मा चलयता जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यान पळया म्हाका फादर जेरीन पयल्या फावटी अशें देवाचें उतर दिवंक सुरू करतना म्हज्याच विशयान सांगता. तो बूक वाचचो, वो बूक वाचचो, तें पेपर वाचचें, राखणो वाचचो, पळयणारी वाचचो, परतून परतून बायपटा करचें निमाणें हांगा उबें रावतना काही येनातलें. पुरो बायपटा करतलो, सांगतलो, वाचतलो पुरा रात दीस हो सांगा जय सांगा जय सांगा जय. हांगा येयलो दांब बंद. आतां कांय तयारी करिना, उबें रावल्यार पुरो आत्मा म्हाका चलोवन व्हरता. खंयचें गंधार म्हणाजे, खंयचो दाखलो दिजे, या मोगाळ भावणीन खंयचें उतर काडीजे, पळयत आत्मा म्हाका हांगा सांगता आनी आरामार हळू जावन हांव येता. काही म्हाका फरक पडना. केदळा आत्मा चलयता जाल्यार. उडोली फादर जेरीन बाबाक ग्लानीचो उगडास केलो तो अर्गान दिल्ले वय मू. ताणें म्हणलें न्ही की कितले व्हडलो ऑफिसर या कोण ग्रेस्त मनीस मुखार आसता म्हाका कांय फरक, कित्याक देवाचो आत्मा चलयता आमकां कांय फरक. बाबा स्टॅनीचोय उल्लेख केलो. ब्रदर स्टॅनीनी सांगलें आत्मा आमकां चलयता जाल्यार ओ परवां कोणाची मुदी, कोणाचे काजार, कोणाचे पेस्त, वर्साक 4 पेस्तां ही आमकां खंत आसा की. आत्मा चलयता जाल्यार हें तुका आनी म्हाका कांयच खंत ना मोगाळ भावा भयण्यान. कसलीच भिरांत ना. एक फावटी एका जडजान चोराक विचारलें खंय, तो कटेगरींत आसलो कोर्टांत, चोराक विचारलें खंय दम्मे सर म्हाका सोडा सर आनी ह्या मुखार हांव सोरिना म्हणून ताणें कालें गेलें पोराती लागलो. जडजान विचारलें खंय जाय सोडता तुका काही म्हणे बरें काम तुवें केलां की येदोळ पर्यंत म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय जायतें बरें काम केलां सर. हांव म्हजें बरेंपण सांगल्यार तें सांगून पुरी पडच्या परी ना. वयगी तितलें बरेंपण केलाय की, वयगी कितें बरेंपण केलाय
सर हांवें केल्ल्या त्या कामा वरवीं आज संवसारांत पोलीस आसात, कोर्ट आसात, जड्ज आसात. हांवें चोरी करूंक धरी नातली जाल्यार हे पोलिसी नात, वकिली नात, जड्ज नात, इतल्या लोकांक दीस पडतो ग्रास नातलो हांवें तो जोड दिला म्हूण. कोण म्हणटा? जड्जान पांय धरले गे बसून नमस्कार साहेबा तुका म्हणून. तुमी काय म्हणे बरें केलां हांगी त्या चोरा बरी जायत्यांगी जेवणाची दीस पडटा ग्रासाची वाट उक्ती केला गी. आमी गुलामपणांत असल्यार कांय करूंक जायना मुखार बाबडीनो. आमचें पालकें बराना, आमचे दोंगर समाकट्ट जायना ते आमी अशेंच बसता कदेला उनकर मेता कांय फरक पडना, काही फरक पडना. जेन्ना ह्या देवाचें उतर आमी आत्मीक रितीन घेता पळया कितें जाता फरक पडटा. जिणी बदलता, मन बदलता आनी सगळें नवें जाता. बाबा स्टॅनीन सांगल्या बरी ताज्या जिणयेचो दाखलो तो दिता. पयलें बरें आसलें, आतां कितें जालां? नवें जालां. एक पुटी टिचरीन एका भुरग्याक विचारलें खंय 15 ऑगस्टाक कितें आसा रे म्हणून. भुरग्यान म्हळें काल आसा कर्मांगी आसचें. त्या फाटी 15 ऑगस्टाक सगळ्या भुरग्यांक लाडू मेळ्ळे, म्हाका एक लाडू वर एक मेळो ना, खाली बुंदीचो इतलोसो पिठो मात्र मेळ्ळो म्हणून. तो पुरपुरते आसा. आमकां आत्मो चलयना जाल्यार आमी कितें करता? पुरपुरता. म्हाका तें मेळो ना, म्हाका हें मेळो ना, तो तस्सो वो असो अँड्रो तस्सो म्हणून आमी पुरपुरते रावता. पूण आत्मो चलयता जाल्यार पुरपुरता गी. ओडोली फादर तो उल्लेख केलो आज मोगाळ बाबणीनो देवाचे उतार्या रितीर म्हणून एका दिसाचे व्हडल्या व्हडल्या मायका घालून साऊंड करून दवरतात आनी लोक तांच्या कुशा प्रमाणे येता वेता. मागीर कुरपा दिल्ल्या की ना, आयकल्ल्या की दोगांकी कुरपा ना, दोगांयकी आशिर्वाद ना, दोगांयकी बेसाव ना. देखून ओडोल फादर जेरीन सांगलें जर तुका म्हाका आत्मो चलयता जाल्यार आमी 8 वरां शांत बसून हांगा कुरपा जाणवाय देणी जोड वसानांगी वेताव. आत्मो आमकां चलयना जाल्यार आमकां 8 वरां बसूंक जायना. अशें करते रावचें पडटा. नाजाल्यार जायना बसूंक. जर तुका म्हाका आत्मो चलयता मागीर कोणें शिकोवची गरज आसा गी, सांगची गरज आसा गी. सगळ्यां तो शिकयता. जुवांवचो वांजेल अवस्वर 14 वळ 20 आनी 6 ऐका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 आत्मो चलयता जाल्यार सगळें. पूण म्हजे नांवी वापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. कोणाच्या नांवी तो मजतदार येता? मोरयेच्या नांवान येना, सांतांच्या नांवार येना. आमी खंयच्याय पास्टराक महिमान दिला तुका पवित्र आत्मो त्या पास्टरा लागीं आसतलो, ह्या जागा लागीं आसतलो. पूण आमकां येवचो ना. पवित्र आत्म्याचें देणें तुका जाय, त्या आत्म्याची मजतदार सांगात तुका जाय जाल्यार कोणाक महिमा दिवची? ताका महिमा दिया. आमी होडोल सांगले न्ही की महिमा महिमा देवा बापाक महिमा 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 जेजू क्रिस्ताक महिमा महिमा महिमा. ताका महिमा दिता ना. तो कितें धाडटा? वास. पूण म्हजे नांवी वापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. एक मजतदार, एक हेल्पर, एक गाईड करतलो, या वाट दाखयतलो. आज आमी आयकलां न्ही की सोम्यांची वाट कितें करीची ती आमी करूंक जायना. कोण करता? आमी सोम्याक महिमा दितना त्या आत्म्यान तो आमकां अभिषेक करतलो, भरतलो आनी वाट नीट ओडल. त्या बायन अर्घ दितना तुमी सकाळी तिणें एक उतार सांगलें, तुमी आयकलें मू. तिणें म्हटलें सोम्याचें उतार तुमकां पवित्र आत्मा येता पर्यंत तुमी जेरुजालेमांतच रावा म्हणलें. हें उतार आमकां लागू जाता. तुमी हांगा आयकोन आयकोन एक आत्म्याच्या सक्त्यान भरता वरेक, त्या आत्म्यान अभिषेक जाता वरेक हट धर तुमी आयकाची, सोडूंक नजो. तुमी सोडी नाकात. ओडोली फादर जेनी सांगलां ओ थंय वंतिकें पळया, हांगा प्याज थंय इल्लें घाल हलवा दितात काय इडली दितात काय अशें पळय नाकात. त्या आत्म्यान भरता वरेक, सक्त्यान भरता वरेक ती देणी जोडता वरेक एका जाग्यार बसा. एक पळय तुमी त्या आत्म्याचो अभिषेक जोडलो, पाटलावदार मेळ्ळो, मागीर खंय वसा संवसारांत तुमी चुकोवन पडनात. तुमी वाट चुकानात. तो पवित्र आत्मा तुका बापाच्या वाटेरच दवरितलो, जेजूच्या वाटेरच तो तुका म्हाका दवरितलो. तो हालोवंक सोडिना. तो उजव्याक आनी दाव्याक तुका म्हाका परतीना. आनी कितें म्हणटलो मुखार? तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. कितें करतलो? कोण शिकयतलो? सकाळी तुमकां कोणें शिकयलें? मागीर मिसाच्या बलिदानां शिकोवन कोणें शिकयली? आतां कोण शिकयता? हांव इंटू फैल म्हज्या लागीं ना.
ह्या संवसारांत तुमी आतां पळयल्यार प्रिचर जायते आसात वय मू. जेजून खंयसरी प्रिचींग करूं ना, जेजून टिचींग केलें. प्रिचिंगाक आनी टिचिंगाक मस्त फरक आसा की ना. प्रिचींग म्हळ्यार प्रोक्लेम, टिचींग म्हळ्यार एक्सप्लेन. प्रिचर ह्या संवसारांत जायते आसात, पूण म्हज्या जिणेंत हांवें 19 वर्सां ती पळयलें. फादर जेरीन टिचींग केल्या बरें, एक्सप्लेन केल्ल्या बरें कोणीय करूं ना मुगाळ भावा भयणान म्हज्या जिणेंत. प्रिचींग करतले जायते आसात. हांवें सांगलें न्ही की सकाळीं उठून तोंड धुवच्या पयलीं 50 प्रिचर टीव्हीर येवन वयतात. कितले प्रिचर थंय तें बरयलां, हांगा तें बरयलां, तें अशें सांगलें आनी अशें सांगलें. हे प्रिचर जायते आसात ह्या संवसारांत. तातूंत तुका आनी म्हाका कांय बरेंपण पडना. ताणें फोटो दवरला आनी मुर्ती दवरला, ताणें सक्रामेंत दवरला, कुमगार आसूंक नजो. हे प्रिचर जायते आसात ह्या संवसारांत. ह्या प्रिचिंगा वरवीं तुका आनी म्हाका कांय बरेंपण जायना. टिचींग शिकोवन दिता पवित्र आत्मो जिणे विशांत मुगाळ भावा भयणानो. आज पुरा देवाचें राज घेवन भोंवतात, पूण जेजू देवाचें राज घेवन भोवना. जेजून म्हणलें पक्की जिणी बदलला. आज प्रिचर देवाचें राज घेवन भोंवतात, आशिर्वादांची उतरां मात्र घेवन भोंवतात. शिरपाची उतरां तेंच्या बायबलांत नात. जिणी बदलूंची उतरां ते उलोवन दीत. हांगा पळया कसो हांगातान लोक सोडून गेलो, तसो तांकांय लोक सोडून येतलो. पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका जिणी बदलून सोडवण जोडूंक शिकयता. कितें शिकयता? आशिर्वाद, प्रॉस्पेरिटी. जायत्या फावटी पाद्र्याबान सांगलां, कम टू जिजस टू गेट जिजस. ही शिकवण आयका मुगाळ भावा भयणानो. खंय वसा तुमी, खंयच्या गांवांत खंयसरी वसा, जेजू विशयांतली शिकवण आयका. आज सायन्स बारी मुखार पावला वय मू. पावला गे ना. सायन्स बारी मुखार पावला वय मू. सायन्स म्हणटा न्ही गी ऊन उदकांत किडी मरता म्हणटा सायन्स वय मू. बॅक्टेरिया मरता म्हणटा, पूण त्या बॅक्टेरियाची मोडी त्याच उदकांत आसता म्हण सायन्साक वता सागी. मोडी तातूंच आसतात. सायन्सान जायते शिकयतात. दूद पियेल्यार मनीस गोरो जाता म्हणटात. सायन्स म्हणटा दूद पियेल्यार मनीस गोरो जाता. तर गायचें वासरू इतली वर्सां तोंड पियेता तें कित्याक काळें आसा? हें सायन्साक खबर ना. कितलीं वर्सां तोंड तें पियेता धवें दूद आसा मजा बरी. सायन्स बारी मुखार पावला मुगाळ बाबडीनो. सायन्साची शिकवण तुका आनी म्हाका सोडवण. कितले शिकून पिशे जाल्या. पाद्र्या बसते रितीन बरो धाकलो दिता आनी एकल्याचो गोमटी मात घालता म्हणून. खंयचो रायटीस? स्टीफन हॉकीन वय मू. कितल्यो जाणवाय आसतली वय मू, पूण ताका एक देव आसा म्हणची खबर, आत्मा आसा म्हणची शिकवण ताका मेळोना. देव आसा म्हणची शिकवण ताका मेळोना. आत्मा आसा म्हणची शिकवण ताका सायन्स दिवना, सायंटिस्टांनी दिवना. जेजू दिता. कोण दिता? देखून शिकवण पुरा ऐका केदाळा रे. अर्धी ऐका नाकात. शिकवण कशी ऐकायची? पुरा ऐकायची. सोसणीक सगळी ऐकायची. शिकवण अर्धी ऐकोवची न्ही. आमकां संवय आसा. पयलीं शिकवण आयकाली धांवली, थोडी मिसाची आयकाली धांवली, थोडी दानपाराक आयली मागीर बसली थंय. अशें आयका नाकात. एकलो सैरीक सोदूंक गेलो आवय बापाय सांगता समाधानान चेडो बसलो. चेडू आयलें टक टूक करके चेडू आयलें. बारी बिजी आसलें पयलेंत. आयलें फटाफट 3 सवाल हांगाली खंय. तुजे लागीं मारुती कार आसा गी? आनी म्हळें ना. तुजे लागीं तुजें म्हळ्यार घर आसा गी? आनी म्हळें ना. तुजे लागीं तुजें म्हळ्यार काम आसा गी? आनी म्हळें ना. तें उठलें सरलें गेलें. मागीर ओ म्हणटा चेडो न्ही तें उलयलें गेलें रागान ना म्हणून. न्ही म्हजें आयकूंकच तयार ना न्ही गी. मागीर चेडवाच्या आवय बापायक ताणें सांगलें खंय पळय तें उठून गेलें, पूण तुमकां सांगता ताज्या सवालाक हांव जाप तुमकां दिता. हांवें कित्याक ना म्हटलें गे म्हणल्यार म्हजे लागीं 5 BMW कारां आसात, म्हाका मारुती कित्याक? कितलीं कारां आसात? मागीर म्हणलें खंय म्हजे लागीं 5 बंगले आसात, म्हाका घराची कितें गरज आसा? आनी निमाणें म्हणलें खंय 85 करोडाची प्रॉपर्टी आसा, 1000 लोक कामाक आसा, म्हाका कित्याक कामांची गरज आसा? इतल्यो सांगता पर्यंत तें रावना. केन्नाय सगळें आयका. शिकवण आयकतना कशी आयकाची? सगळें आयका, पूर आयका. आपणाक कळीत ओडली आमी ते कोणतें फालक्यांनी दोंगर. आज दोंगर आमचे ओड जावन आमकां कोणाकी आयकूंक जायना म्हाका भाव भयणानो. हांगा आयकोवच्या पयलें तुमकां कळीत जाता. थोड्यांक हांव पळयता, थोडीं पयलें दोन आसली
जुवांचो वांजेला वस्तूवर 14 आमताना अशें पळयतात मागीर थंय सोड सोडटा कितल्या वर्सांतल्यान आयकून आसा मांड्यान तांचे येता ओवर स्मार्ट म्हणटात पळय मांड्यान तांकां येता आमकां कळीत आसा न्ही गी पळया सांगल्या बरी तुमी काडल्या तुमच्या बोटांची एक्सरसायज जाता की जायना रक्त चलावणें जाता की जायना तुमकां गुळयांची गरज पडना बायबल गुंडया घडी घडी त्या टॅबलेटांची गरज पडना ते तुमच्या आतां कितले जाण आर्थरायटीस आसा वय मू प्राय जाता ना गोंतोंकड्यो धरतात हातां धरतात मागीर मागीर वचून काल अशें दोन चिड्ड दितात अशें कर तें बरें धरतात ताज्या बदलाक हांगा बायबल कितें करीची परती ते रावा कळीत आसताली व्हडना परती ते राव काडते राव पोटां कितें जातात तुजी बरी चलतात रक्ता चलावणें बरें जाता हे गरजेचें मगळ भाव भयणेनो आमी आनी तूं कितलें खालतें जाता पळय तितलें आं बरें ओडोली पाद्राबान तो उल्लेख केलो 40 आनी 8 वस्तेरे तरी जाले आज पर्यंत पाद्राबान ह्या भावानी दिताना ओ आमकां कळीत आसा म्हण हांवें न्हीद काडून मांद्री घालून घेवन हर एक उतार काडणें आयकून वाचून आज म्हजी जाणवाय आंगावर पावली वाडोवन वाडोवन बेश्टें न्ही ओ तें कळीत आसा म्हाका म्हण बसलो जाल्यार आज हांव आसल्या कडेन नासता आसलो देवाची कृपा देवाची देणी हें धैर्य ही जाणवाय म्हजी वाडनासली आज वाडल्या कित्याक तें परत्यान परत्यान ती शिकोवण आयकल्ल्या वरवीं परत्यान परत्यान खालत्यापणान तें पळयल्ल्या वरवीं सोदुल्ल्या वरवीं आमची वाडटा बेश्टें न्ही आमी व्हडलें व्हडलें उलयल्ल्या कुठलें कांय जायना मोकळ्या बाबतींत आमी खालती जाल्ल्या वरवीं देव काम करता हांवें तुमकां एक जोक सांगलो न्ही एक फावटी ट्रेनीर ती एक जाण वेताले खंय वयत वेताना व्हडलें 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 उलोवन आसलें एकलो म्हणटा खंय हांवें एक टॉयलेट बांदुल्लें 10 लाख रुपये खर्च जाले कितले लाख आजी आयकून आनी एकल्यान म्हणलें खंय हांवें एक टॉयलेट बांदतना 20 लाख खर्च जाले तिसरो आतां ताजे की व्हड हांवें एक टॉयलेट बांदलें 50 लाख खर्च जाले म्हणलें खंय खाली टॉयलेटाक तिसरो एकलो थंय चवथो एकलो आसलो ते गांवचे व्हडले व्हडले उलोवणें आयकून विचारलें म्हाका कांय विचारिनात गे म्हणून मागीर ताका वो तुवें बांदलें गे टॉयलेट ताका विचारतना ताणें म्हणलें खंय हांवें खंयचें टॉयलेट बांदून सकाळीं उठून चेंबू घेवन येता तो गुडो 10 करोडांचो म्हणून कितल्या करोडांचो 10 करोडांचो गुडो आनी डेयली एका गुडावन तो सोलो बदलिता म्हणलें खंय आज थंय गेल्या बाला आनी एक गुडो मात नाही तें आयकतलो त्या प्रमाणे जियेतलो तें मानतलो तें पाळटलो ती शिकवण आयकतलो ती पाळटलो जितलें तुमी पाळटा तितलें सोमी तुमकां शिकयतलो मोगाळ भावा भयणानो केन्ना सोमी शिकयता तें खालतापणान तुवें आयकून तें जियेताना सोमी तुका शिकयतलो आनी एक फावटी सोमयान तुका शिकोवंक सुरू केलें पळया तुजे मुखार कोणी उबे रावची नात मागीर ताजी कृपा ताजी दया ताजो मोग तुजें तें वावर करूंक सुरू केलें जाल्यार तुजे मुखार रावची नात मागीर कोणी देखून ताजें हांव शिकोवंक आनी आयकूंक खुशी वरां मोगाळ भावा भयणानो कितलें आमी आयकता तितलें आमकां बरेंपण तें आशिर्वाद ती कृपा ती बेसावां केन्नाय उणें जायना कितें जावन वता तें चोडोन वता भरोवन वता पूण हांगा शिकोवण आयकताना ताजी कृपा जेजूस म्हणटा संवसारान ना म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 17 आयका तातूंत 17वी ओळ वाच तसो तो सता सोदमो संवसार ताका घेवंक सकना संवसाराक घेवंक सकना कित्याक म्हळ्यार संवसाराक हें आसा गी पळया संवसारान कितें आसा म्युजीक आसा बँड आसा डीजे आसा पुरो आसा आनी आमच्या लोकांक कितें जाय जी हेंच बरें जाय जे वय मू एक फावटी डीजे घरा लागीं उलयते आसतना घरच्या येजमानान म्हणलें खंय आमकां एक 7 वरांवर एक डीजे पुरो म्हणलो खंय 7 वरांवर एक डीजे पुरो मागीर लोक कशे नाचतलो की म्हळ्यार मागीर कांय ना बा खाली तांकां एक पॅक दिल्यार पुरो जनरेटराच्या आवाजाकच मागीर ते नाचतात म्हणून डीजेची गरज हो संवसार एकलो चलोन वेताना बांयत पडलो खंय बांयत गुंडायंत पडला आनी बोब मारता अरे कोणी म्हणी म्हाका बचाव करा कोणी म्हाका वयर काडा कोणी म्हणी म्हाका बचाव करा म्हणटाना एकलो चलोन वेते आसलो ताजी बोब पळोवन बांय लागीं गेलो अशें निक्कून पळयलें खंय पळयतना एकलोच पडलाय गी एक 4-5 जाण म्हणे आसले जाल्यार बचाव करी येता आसले एकल्या खातीर काल तितल्या वद्दारचे वस्तीचेर मोर म्हूण गेलो खंय हो संवसार आतां संवसारा विशयी सांगूंक गेल्यार आतां पुरो म्हजो वेळ वेतलो तितलें आसा सांगूंक आसा गी ना आसा तितलें आसा मोकळ भाव भयणीनो सांगूंक सांगतात न्ही गी
चप्पल छोटी हो गया तो पाँव में नहीं आती है, बीबी मोटी हो गया तो बाहों में नहीं आती है. पूरा प्रॉब्लम तो संसारांत. चप्पल छोटी हो गया तो पाँव में नहीं आती, बीबी मोटी हो गया तो पूरा प्रॉब्लेम. थोड्यांची 500 वर्ष हाईट वेट पळोवंकूच वेता. त्या जाल्यार हो म्हातारो जालो हांगा. ते मोठे जाले, हे बारीक जाले, ते फूल जाले आनी काळे जाले म्हण सांगून 5 वर्सां गेली संवसारांत. मागीर डाय करूंक सुरू केलें. एकल्यान अशेंच सोदून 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 निमाणें सांगलें खंय, अळे केस बरा वचोंक सुरू जाले. सायबा कितें करचें कितें करचें म्हणटाना त्या चेडवान म्हणलें खंय, एक काम कर, न्ही केस परतून लायचे जाल्यार 2 लाख रुपया जाता म्हणलें खंय. कितले लाख? ते कृषी करतात न्ही केस आता. वय वय कळ्ळें, हेअर प्लांट. ते करतात, ताका 2 लाख म्हणटाना चेडवान म्हणलें खंय 2 लाखाची एक बरी चेन करून घाल, म्हाका टकलो जाल्यार जायत म्हणून. हो संवसार. एकलो बँकांत पयशे घेवन गेलो खंय, नोटांचे बंडल घेवन गेलो. कॅशारान दाखयलें. कॅशारान म्हणलें खंय, अळे सायबा हे पुरो नकली नोट तूं काल्या बँकान घेवन येयले म्हणटाना हो म्हणटा म्हज्या एकावंटाक पडचे न्ही सायबा, घाल, तुजें कितें वेता. लुकसाण कोणाक? हो संवसार. असले पुरो कितले जावन आसा संवसारांत. एकल्याक 2 भुरग्यांची आवय दुसऱ्यांक आजार जावन बसली खंय. 2 भुरग्यांची आवय दुसऱ्यांक आजार जावंक बसल्या. काजार जाता जाताना घोव तकली कोण थंय पडलो खंय. कित्याक पडलो म्हणल्यार हे दुसरें 2 भुरग्यांची आवय दुसऱ्यांक आजार जाताना पयल्याची भुरगीं आहात पळय, एक भुरगें रडलें. क्यांक रडताना इणें म्हणलें खंय, अळे वोगे राव, रडा नाका, रडल्यार तुका आनी एका काजाराक तिसऱ्या काजाराक घेवन येना म्हणून. तो न्हवरो तकली घेवन पडलो थंय. हो संवसार. कितें बरो आसा मोगाळ बाबडीनो संवसारांत. हें तुका आनी म्हाका शांती जोडन, समाधान जोडन, एकवट जोडून हें संवसार दिना. पळया संवसार कितलो मारेकार म्हळ्यार आतां थोड्यांचे केस वेतात न्ही, तें एक प्राकृतीक म्हणयत. थोड्यांचे भुरगेपणार वेता, थोड्यांचे तरणाटपणार वेता, थोड्यांचे प्राय जाल्यार वसानांत. आतां केस गेल्यार चेडून दितात की संवसारांत ना. आतां न्ही तें सोडा, लग्न जाल्या उपरांत केस गेल्यार सोंड वेतात. टकलो म्हाका नाका. हो संवसार. एकपटी बायलेन गोवाक सांगलें की, गोवान बायलेक सांगलें हाडे म्हजे केस इल्ले जोडून तासा सेपणे म्हणटाना बायलेन सांगलें खंय, अशेंच तुजे केस जोडून तूं टकलो जालो जाल्यार हांव तुका डायवोर्स दिता म्हणलें खंय बायलेन. वैगी तूं डायवोर्स दिताय की हांव एक पिसो आनी सांबाळून आसलो म्हणून. ताका बारीक खुशी. हांवें कितें सांगचें, हें पुरा संवसारांत जाता की जायना, घडटा की घडना, पूण देवाच्या भुरग्यांत तें आसा की ना. देखून जेजू म्हणटा संवसार तुमकां आसले दिना. मुखार वाच. कित्याक संवसार ताका पळयना. संवसार ताका पळयना, मेळायना, कित्याक ना ताज्या लागीं. ताका वळखायना. संवसार वळखायना ताका. पूण तुमी ताका वळखतात. आमी ताका वळखता की वळखना. आतां कितले जाणां संवसारी लोक फादर जेरी विशयान कितें उलयता, आमी कितें उलयता न्ही गे. वैगी न्ही एक दाखलो हांव तुमकां दिता. संवसारांत कितें फादर जेरी विशयान लोक उलयता, तो पवित्र सभेक विरोध उलयता, याजकांक विरोध उलयता, कुंभाराक विरोध उलयता म्हणून तांचेर आरोप आसा. आमी म्हणटा की तशें, कित्याक आमी आयकलां वय मू. आमी त्या आत्म्याच्या सक्त्यान तांच्या सांगात आसा, एकवटांत आसा देखून आमी तांकां मानून घेतलां वय मू. हेंच जाता. पवित्रत्व तुजें तें म्हजें तें जी येता जाल्यार मात्र आमी तें मानून घेता, तें आमी सोसून घेता. खंय भायर ना देव मुगाळ भावा भयणीन. कोणें पोटो दवरला दवरून दी, कोणें इमाज दवरला दवरून दी, कोण कितें करता करून दी. तूं कित्याक झडती करूंक येताय, हांव कित्याक वयता. म्हजो देव म्हजे सांगाता आसा आनी जी येता. हांव देवा सांगाता आसा जी येता. पुरो आमकां इतलें पुरो. देव म्हणटा तो तुजे थंय आसा, तुजे सांगाता आसा, तुजे सांगाता आसा म्हणटाना कित्याक आमी भियेजी, कित्याक आमी कावजेजी. ह्या खातीर आमी देवाक कितले अर्गान दिल्यार उणें वय मू. खंयचेय पालखी आसूं दी तो भरता, कसलेय दोंगर आसूं दी तो भरता आनी समतट्ट तो करता. आसा की ना तुमचें सवें? डावट आसा की तुमकां? म्हजें सवें आसा बा. नाजाल्यार तुमकां पळोवन भिवन धांवाचें आसलें वेदोड. तर सांगात आसा थंय आसा आमी आमची जिणी कशी आसता. एपेसकारांक बरयलें 15:5-18 विवळ. पालखे ना, दोंगर ना, काळोख ना, मोगाळ बाबडीनो उजवाडाची जिणी आमी जियेता. एफेसियन्स चॅप्टर 5:18. सोरोप पिवन बेबदे जावचे सोंड सोडा, नाजाल्यार तुमचे सगळे जिवानस पिड्ड्यार जायत. ताचे बदलाक पवित्रत्म्यान भरा.
एक उतार वाचून मागीर पाटयो हांगा कित्याक म्हळ्यार आतां बरो पेस्ता परबेचो म्हयनो न्ही गे आमचे भाव कोणी तेतूं आसात जाल्यार भयणी कोणी आसात जाल्यार इल्लें सामकें जाणा जावं दिता मागीर पाटयो मुणयो बूक अवस्वर 20 पयली वळ आयका कितें म्हणटा प्रवर्ब चॅप्टर 20 वर्स 1 दाकारोस हंकारी आं सोरो लढायेची मार हाका बोलता तो शाणो न्ही. दाकारोस कितें हंकारी आनी सोरो मोगान भरता न्ही गी सोरो पियेल्लो मनीस देखून जेजून सांगले न्ही गी पेस्ता मारच्यांत गम्मत आमाल पिवणे ह्या विशयान कितें करा तुमी सत्राय करा सत्राय दवरा ओडोली फादर जेरीन सांगला तो दीस ती घडी अचानक येवन पडटली आनी केदाला पडटे म्हूण कळत तुका आनी म्हाका कळीत सत्राय जागृत मोगाळ भावा भयण्यानो आतां फाटीं वचून ती वळ वाच सोरो पिवन बेबदे जावचे सोण सोडा. ते कोंकण्यात म्हणटात अशें इंग्लीश उलोवंक बारीक कश्ट खंय इंग्लीश उलोवंक बारीक कश्ट पियोवंक बारीक सुलाभ मागीर इंग्लीश पियोवंक सुलाभ पियेल्या उपरांत उलोवंक पळय इंग्लीश उलोवंक बारीक कश्ट पियोवंक सुलभ पियेल्या उपरांत उलोवंक सुलाभ सांगता आमच्याच गांवांत एकलो मोठो मनीस आसलो नांव सांगना हांव भारी मोठो आनी आवरायिल्ले वेळार आमी कितें करतले आवरायल्या तुमी जाणात न्ही की कोण न्हंयच्या दडीर आसा तुमी जाणात आवरायल्या वेळार दोण घेवन एक 3-4 तरणाटे कोणाचे नारळ उबोवन येतात गायरां उबोवन येतात पेटे उबोवन येतात वस्तू उबोवन येतात ते धरतात वयमू आनी आलतडी पलतडी आवरांत कोण उबोवन येतात तांकां हेल्प करतात आमी तें काम करनासलें वो आयलो 8 म्हयनो शिरांदरीचो पावस वता आवड पूण आमी आसले चड उदक नासलें पेंगटाभर उदक आसलें तितलेंच पूण वो मोठो ताचेर गे पंगेल दोण आसली ती पंगेल म्हळ्यार कळटा न्ही गे ती कोणेंय वचूंक जायना ताणें मात्र ती वचूंक जाताली काडूंक जाताली म्हळ्यार तितली ती पंग वताली वो पणस घेवन आयलो दोण थंय आसली पेंगटाभर उदक आसलें वो दोणीर पणस घेवन चडटा दोण ती हाल्ली बुडलो पडलो गाद्यान पडलो पेंगटाभर उदक हाडलें पूण तो बुडलो म्हळ्यार तो मोठो आमकां वो दिसना पणस मात दिसता पणस दिसचो मनीस ना पळोवन आमी 4 जाणां धांवल्या कितें जालें गी म्हणून पळयतना वो गोटलो अशें करते आसा आका 4 जाणांनी आमी वयर काडलो वयर काडून दोणीर बसयलो आनी बाप्पो आतां अंतरला तो बाप्पो कितें जालें गे विचारलें कितें जालें म्हणटाना वो म्हणटा नथींग समथींग इज गोटला म्हणूंक लागलो इंग्लीश मागीर आमकां समजलें थंय पियेल्लो हांगा उदक भरशिल्लें येवन म्हणून पियेल्लो उदक हांगा गेलें आवराचें समथींग इज गोटला आमची जिणी तीच समथींग इज पियेल्ल्या मनशाची तीच काणी आमकां केदाळ ताचो उगडास येवचो आनी तुमी थोडे पियेल्ल्यांक पळया पळयतात तेन्ना बरलेलीं कांतारां म्हणटात की खंयचीं कांतारां म्हणटात ते पियेल्ल्यांच्या तोंडान कांतारांनी पियेल्ल्याच्या तोंडान पदां येतात इल्लो पडल्यार पुरो पळया कांतारां म्हणटा तुमी पळया दोस्त दोस्त नारा प्यार प्यार गेलो तो गेलो कांतारां म्हणटा सोडून आदल्या जिणयेन गेलो पियेल्लो हें पुरो येता पिया ते रे पवित्रच मोखीन गेलो मागीर आमचो हांगा मागण्यांक येवच्याच एका भयणीन सांगलें वाड्यान तें फंक्शन आसलें खंय ही मागण्यांच्या भयणीक पळोवन बाय प्रेस द लॉर्ड ग्लास हातीन धरून घेवन मागण्यांची भयण न्ही चेस करूं ना कितें म्हटलें प्रेस द लॉर्ड बाये बियराचो ग्लास हातीन ते असली गजाल पियेतल्या मनशांची मोगाळ भावा भयणानो ताका बायले कोण हेल्यारी खबर ना भुरग्यांक कोण हेल्यारी खबर ना आमचो भावांक आसा न्ही दुकराच्या कुडांत कुंकडाच्या कुडांत रिकतालो म्हणून पियेल्ल्या खबर आसाय आमकां आतां हांगा सांजेचें सांगा ना हांव आतां सांजेर तुमी खंय आसतात म्हूण कळीत ना पूण आतां आमी कसली कांतारां म्हणटा न्ही गी बा येसुवल्ली बा ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೇತ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೇತ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವ मोगाळ भावा भयण्यानो ही फिल्मां ही सिरियलां कितें संवसाराचें आसा पळय तें पळोवच्या बदलाक बरी पळयतना भरलेली कांतारां आसात वय मू ही कांतारां आमी आयकतना देवाक महिमा जाता की जायना हें देवाचें उतर आयकतना देवाक महिमा जाता की जायना जाता मोगाळ भावा भयण्यानो हातूंत देवाक महिमा जाता
देखून परत्याने पुढे ऐकूया किती म्हणता देवाचे उतर सोरो पिवन बेबदे जावचे हा. सोन सोडा हाज्या पयलीं पादर जेरीन सांगलां बेबदे जावचें म्हळ्यार कितें म्हणा बेबे करचें पिवन न्ही बेबे सांगलें सांगचें तें सोण सोडा ना जाल्यार तुमचे सगळे जीवनच तुमचें सगळें जीवन पिड्ड्यार जायत पिड्ड्यार जायत जायत्याच्या जालांगी जावना आज पळया गोव आसा गोव असल्यार बायल ना बायल आसला गोव ना दोगां आसला भुरगीं ना कसलें जिवीत जालां पळया आज जितले आमचे कोडयाळचे भयण्यो गलपाक वसोंक कारण कोण हेरांच्या गुलामपणांत हेरांच्या दगदण्यांत पडोवंक कारण कोण हे सोरोप येतले दादले मोगाळ बाबा भयण्यान आज कितले कुटुंबां आमच्या दोळ्या मुखार आसात तुमच्या दोळ्या मुखार आसात कितल्या जाणांचें जीवन पिड्ड्यार जालां कोणाच्या भुरग्याक आमी हाण कितले कश्ट दिल्यात कितले आमी ताका दगदणी दिलां कितल्या जाणांचे जीव गेल्यात कितले जाणां धांवून गेल्यात पुरा की कारण तें आज आमकां पेस्ता परबो म्हणटाना आमकां तें समजना ताजे भितर कितलें वायट आसा ताज्या उपरांत कितलें घडचें आसा हें आमकां कळीत ना देखून देवाचे उतर म्हणटा पिड्ड्यार जाता देखून पेस्ता परबो इलें कितें करा शांत जाय आमी शांत रावा ह्या शिकवण्यान थीर रावा भद्र रावा आत्म्याक महिमा दिताना तुका आनी म्हाका बरेंपण जाता की जायना जाता गलातकारांक बरोवन सांबाळ कितें म्हणटा गलेशियन चॅप्टर 3:27 कितें म्हणटा ऐका गलातकारांक बरयलें 3:20 आनी 7 कितें म्हणटा ऐका पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या एकवटांत आयलेली तुमी सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात कोणाक नेसल्यात आतां क्रिस्ताक नेसचें म्हळ्यार कितें क्रिस्त काय कापाडी एक पटी बायलेन गोवाक शर्ट हाडून दिलें खंय घोवान शर्ट पळोवन भारी खुशी वय गी इतल्या बरें शर्ट साहेबणे कितले दिले म्हणलें खंय कितले दिले म्हणटाना बायलेन म्हणलें खंय काल 10,000ची साडी घेतली साडये वट्टू फ्री आसले म्हणून म्हणटाना वो साडये वट्टू फ्री मेळ्ळें की म्हणटाना बायल म्हणटा खंय आनी एक 20,000 दी 2 हाडटा तुका 2 फ्री येतात म्हणून कितले फ्री येतात ओडोली पात्र्याबान सांगलां आमचें नेसाण कशें जायची कान दिला न्ही आमकां ओडोल उतार वचचें नाका Psalm 29:2 कितें आयकल्लें तुमी सकाळीं आतां क्रिस्ताक नेसचें म्हळ्यार कितें मोगाळ भाबडी न्हू आमी खालती जावची क्रिस्त खालतो गी दयाळी मोगाळी विश्वासपणी प्रामाणीक मनशां आमी खालतें जावचें क्रिस्ताक नेसचें म्हणल्यार ताणें आपणाचें चवडपण सोदलें ना सैमान तो देव जाल्यार त्या देवाक समसामतें तो रावलो ना गुलामा मरी जालो मनशांचें रूप घेतलें हेरांच्या कश्टांत दुखांत भागीदार जालो हें आमी क्रिस्ताक नेसचें आमी गरबी हांकारी जावचें न्हय एका टिचरीन भुरग्याक विचारलें खंय कित्याक रे काल कित्याक रे स्कुलाक येवं नाय म्हणटाना भुरगो म्हणटा खंय काल आयिल्ले कितें पुरा कलेक्टर जाले गी कितें म्हणटा तूं स्कुलाक काल कित्याक येवं नाय म्हणटाना वो म्हणटा काल आयिल्ले कितें एका दिसा भितर कलेक्टर जाले गी म्हणून आमी तशें न्हय क्रिस्ताक आमी वळखले क्रिस्ताक आमी सत मानले मोगाळ भावभयणीनो ताका नेसचें म्हळ्यार ताजे गूण ताजो स्वभाव ओडोली फादर जेरीन सांगलां देव पवित्र आमी कितें जायची देव भाग्यवंत आमी भाग्यवंत आमची साल आमची दिश्ट आमची उतरां आमच्यो खरण्यो हांगा येवन आमी रितीर आयकल्या वरवीं आमी क्रिस्ताची न्हय बायल्या संवसारांत जियेत आनी आमच्या गुणांनी करणांनी हेरांनी आमकां सांगाची न्ही जाय की क्रिस्ताची ही देवाची उतरां आयकून आयल्यांत ही सोम्यांक मेळोवन आयल्यांत पळया देवाच्या आत्म्यान भरिल्ले मनीस खंय आसात पळय थंय शांत आसा थंय झगडे आसना थंय लढाई आसना देवाच्या आत्म्यान भरिल्लो मनीस थंय ना जाल्यार एका घडयेन थंय फरक कळीत जाता थंय झगडें जाता लढाई जाता संवसारी मनशां वरवीं पूण एकल्या मनशान जायतें वायट आडोवंक जाता की जायना जर तूं क्रिस्ताक नेसलाय जाल्यार जायतें वायट तुज्या वरवीं आडोवंक जाता हांव क्रिस्ताक नेसलां जाल्यार जायतें वायट म्हज्या वरवीं आडोवंक जाता आज असल्या खालत्यापणाक आमी पावल्ल्या खातीर आयचे देवाचे उदर तुमी आयकलां जाल्यार न्ही इजाया प्रदेश बूक 40वा ओसवार एक वळ आमी आयकोवया परत्यान पयली वळी एक आयका बुजवण दिया आयजाया 40:1 बुजवण दिया मुझे परजेक बुजवण दिया म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव पळया न्ही म्हज्या परजेक शिक्षा दिया म्हणटा गी पाद्र्याबांनी आमकां कितल्या बरो ताजो नियाळ दिलो वय मू देव कितलो दयाळी म्हण हांगा कळटा मोगाळ भावा भयण्यानो देव तूं पातकी तूं खोटो अशें म्हणना पूण आजकालच्या संवसारांतले प्रिचर आसात पळय हे म्हणटात शिकोणदार म्हणटात तूं पातकी तूं खोटो
तुका हेमकोंड तुका उज्याचे सरोवर म्हणटात. पूण देव म्हणटा तशें म्हणनाका. तांकां बुजया. तांकां सांगा देव तारण दिता. तांकां सांगा देव जैत दिता. तांकां सांगा देव जिवीत दितलो. पळया न्ही आमचो देव कसलो देव म्हणून आमकां एक चिंतूंक जाता की जायना. पळया बुजवण दिया. तांकां समाधान करा. तांकां बरी वाट दाखया. नीट वाट दाखया. कितें चडून आसा तें सारकें करा. देखून एवढं फादर जेरीनी सांगलें फादर जेरीक हांगा विसलां जाल्यार तांचे एकल्या खातीर की कितल्या जाणांची वाट सारकी करूंक आसा. कितले पालखी भरूंक आसात. कितले दोंगर समातट करूंक आसात. मोगाळ भावा भयण्यानो देव सगळीं कामां करिना. जेजू देवाचो पूत जाल्यार वाट कोणें सारकी केल्ली. आज आमी मोगाळ भाव भयणीन थोड्या शिकोणदारांच्या थोड्या पास्टरांची उतरां आयकून आमी एका घडयेर आमी निर्धार बदलयता. आमची जिणी आमी बदलयता. आमची वाट आमी सोडटा. जायत्या शिकोणदारांक आमी आयकून सोडटा. पूण त्या शिकोणदाराची जिणी आमकां कळीत ना. ताजें बॅकग्रावंड आमकां कळीत ना. आसा की तो बरो मायकारान उलयता. आजकाल थोड्या शिकोणदारांक तुमी पळयला न्ही सूट बूट घालून घेवन न्ही जो हांव तसो आसतलो की शिकोणदार कितें खातलो. दुकरा माशी दुकरा मास खातलो न्ही चिकन खातलो न्ही जो हांव. पळया ताजी जिणी कशी आसली. लोक एसीचे हॉल फॅनांनी रानांत सोदूंक वेतलो जुवांक. खंय वेतलो. रानांक वेतलो ताका आयकोंक. कित्याक ताजी जिणी त्या उतरा प्रमाणे आसल्यान. तुजी जिणी म्हजी जिणी आमच्या देवाच्या उतराक समर्पिल्ली जाताना लोक खंय जाल्यार आयकोंक येता मोगाळ भावा भयण्यानो. येता रानांत ताका सोदून वेतलो लोक. आनी सोदूंक गेल्या लागीं लेडीज एंड जेंट्समॅन वेलकम म्हणटलो की कितें म्हणटलो. लेडीज एंड जेंटलमॅन प्लीज कम उलाय कम म्हणटलो की कितें म्हणटलो. रानांत गेल्यार आड्ड्याच्या पिलानो म्हणटलो. जेजूय तशेंच. जेजूक आयकोंक दर्या तडीर न्हंय तडीर दोंगर सोडून वयतले. जेजू म्हणटलो सैतानाच्या पिळगे म्हणून. आज जायत्यांनी आमकां बेश्टोन दवरला शिकोणदारांनी. तूं हेमकोंडाक वेताय. तूं उज्याच्या सरोवरांत वेताय. तूं पातकी. तूं खोटो म्हणून. हेमकोंड कोणाक. उज्याचो सरोवर कोणाक. तुका आनी म्हाका गी खंयच्याय प्रिचरान ब्रदरान तुमकां सांगल्यार फादरान सांगल्यार तुमी सांगा हेमकोंड म्हाका. उज्याचो सरोवर म्हाका. कोणाक तें देव साराक आनी ताच्या दुतांक. माते वाचो वांजेला वसवर 25:40 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 25:41 कोणाक. माते वाचो वांजेला वसवर 20:5:40 उपरांत आपल्या दाव्याक आशिल्ल्यांक तो म्हणटलो ओसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडिल्ल्यानो देव साराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या ससनाच्या उज्यान. कोणाक तयार केला. हेमकोंड कोणाक. उज्याचो सरोवर कोणाक. सर्ग कोणाक. देवाच्या भुरग्यांक. तुका आनी म्हाका. अत्म्यान भरलेल्यांक कृपेन भरलेल्यांक ताज्या वाटेर तो येवच्या खातीर ओडोली फादर जेरीन सांगलें देव तुका आनी म्हाका सोदून येना. आमी वाट नीट कर दवरल्यार तो येता. पळया देखून कोणेय तुमकां सांगता तूं हेमकोंडाक वताय तुका उज्याच्या सरोवरान घालतात म्हळ्यार काण दी देवाचे उतार. म्हाका न्ही म्हण तें. आमकां देवाच्या भुरग्यांक तें न्ही. देव बुजयता. देव म्हणटा सडवण दिता तुका हांव. बुजयता तुका हांव. सुटका दिता हांव. तुका भायर काडटा म्हणटा. तांतले कितें करता देव आमकां तो भायर काडटा. ह्या संवसारांत कितेंय येवं दी मोगाळ भाबडी न्हू त्या सगळ्यांतलें देव काडूंक तुका आनी म्हाका सकता की सकना. ताका काडची पदवी आसा. ताका काडची सकती आसा. ताका काडचें बरें मोनी आसा देवाक. तो काडटा तुका आनी म्हाका भायर. खंडीत तो काडटा. देखून आमी चड आनी चड ह्या भियांत रावचे न्ही. बगार पळयतात म्हणजे कृपेंत रावाजी म्हणटा एपेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6:18 एफेसियन्स चॅप्टर 6:18. तुम्ही सदांच मागणे करीत देवाची कुमोक सोदूंक प्रयत्न करा. कोणाची कुमोक सोदीची आमी. देवाची कुमोक सोदीची. सर्व संदर्भांनी पवित्रत्म्याचे प्रेरण मागोंक साधन चलया. देखून मागणे कुडींत करिनाकात. मागणे आत्म्यान करा म्हणटा हांगा. कुडीचे मागणे आमी तुमी जाणात न्ही की कुडीचे मागणे कितें. म्हाका तें ना म्हाका हें ना तें उणें पडलें हें उणें पडलें म्हणून आमी मागता. हें कुडीचें मागणें. आत्म्याचें मागणें आमी तशें करता गी. आत्म्याचें मागणें कशें आसता.
आत्म्यांचें प्रेरण आत्मा तुका कितें प्रेरण करता देवाची खुशी करूंक देवाची महिमा दिवंक देवाक उंच उबारूंक देवाक व्हड करूंक तुका आत्म प्रेरण दिता देखून आमी कुडीचे मागणें म्हणल्यार आज तांदूळ ना देवा तुका खबर ना गी हांव मागणें घेता रेतीरी घेता थंय भयणीचें काजार सारकी साडी हाडूं ना तुवें काबाट पळोवं न्हय गी जेजू आमची असली मागणी जातात मागीर पूण आत्म्याची मागणी आमी देवाक महिमा दिता ताका स्तुती करता ताका उंच उबारता आनी ताका उंच उबारतना आमकां कितें जाय ताका कळीत आसा की ना तें सगळें कळीत आसा तो सगळें जाणा पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका सता करता मोगाळ भाव भयणीनो जुवांचो वांजेल अवस्वर 16-13 हें एक तुका आपणायलें जाल्यार दुसरें कांय गरज ना जॉन 16:13 सताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सता कोण पायतलो तेग काळे काळे म्हळ्यार एकदम काळे इश्ट एकामेका चलोन वेते आसतना तांकां एक देवाचो ताळो आयकलो खंय अळे तुमी कितेंय मागल्यार तुमकां दिता म्हणून एक ताळो आयकलो एकल्याक एकच चान्स पयल्या काळ्यान म्हणलें खंय देवा म्हाका गोरो कर म्हणून जायतो तो गोरो जालो दुसऱ्या काळ्याचो अवकाश दुसऱ्या काळ्यान म्हणलें तुका कितें जाय देवा म्हाका गोरो कर तोय गोरो जालो खंय आतां उरलो एकलो तिसऱ्याक विचारलें खंय तुका कितें जाय तो घट्ट हांसलो खंय आनी म्हळें खंय आमकां दोगांयकी मजा बरी परतून काळें कर पूण सताचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका बरें करूंक सत उलोवंक ताजी वाट सोदूंक तयार करता मोगाळ भावा भयण्यानो एक एक पट तुमी जाणा न्ही गे आजकाल थोडे बसार ट्रेनीर वेतात थोडे तिकेट काडी नासतना वचूंक बारी चालाकेर आसता तुमी जाणात की पूण टीसीक सारकें कळटा कोणें तिकेट काडला काडूं ना तो मुस्कार पळोवन चटीशी धरतात बॉम्बे तुमी पळयलां गी इतलो लोक आसता इतली बिजी असतात पूण टीसी बोट कोणा लेगीत तिकेट ना पळया ते फटकिऱ्या मनशाचें तोंड पळोवनच तांकां कळटा म्हाकाय सुमार पडीत धरलां तिकेट नासल्या वेळारच धरलां ताणी समात हांवें चिंचे असो एकामेका लोक चिड्डून वेता जाल्यार कशें तांकां कळटा गी म्हूण तें म्हाका आतां कळनातलें आतां कळटा हांगा एक फावटी ट्रेनीर एकलो वेताना अशेंच मजा बरी विदावट टिकेटर वेतलो टीसी आयलो न्हिदे दोळ्यान कान दाखयला कितें टीसीन पळयलें ही पोरणी जाला पोरणी टिकेट ताणें म्हणलें तुजी ट्रेन खंय नवी से बा ती पोरणी न्ही अशें मोगाळ बाबडून ह्या संवसारांत जायतें जाता की जायना कितलें बरें जाता कितले फोटी कितले अन्याय कितले अधर्म आसा पूण देव कितें ताज्या भुरग्यां मरिपात ह्या संवसारांत सत प्रगट करूंक हर एक कडेन सत कशें आसा बाबा स्टॅनीन कितल्या बरो दाखलो दिलो न्ही गे सकाळीं आमकां वय की न्ही काराक येवन स्कुटी मारली वय मू ताणें कितले 1000 दिले 7,000 दिले उपरांत शोरुमाक गाडी येयली खर्च इन्शुरांनी दिले ताजे 2,000 घाले उरलेले 5,000 त्या भावाक फोन करून ताणें पाटी पळया ताजी कितली ताणें म्हणलें न्ही की आपणाक दया दिसली आपणाचें काळीज कळवळ्ळें ते दुबळे तांचे लागीं नात मोगाळ भाबडीनो ही सताची जिणी जियेतना देवाचे आशिर्वाद तुका आनी म्हाका आसा ताज्या दुबळ्याच्या गरजेक तूं पावतना मोगाळ भावा भयण्यानो तुका हांगा कितल्या लाखाचो फायदो देव करून दितलो तें आमकां कळीत ना पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका ह्या जिणयेक तयार करना आसा सताची जिणी आमी एपडी म्हणलें न्ही की जान जाय पर जबान नहीं जाय जान जाय हे सत घट्ट धरंगेचे मोगाळ थोडे कश्ट येवंक पुरो थोडे विरोधी रावंक पुरो थोडे द्वेष करूंक पुरो कांय भिये नाका कोण आसा आमचे सांगाता सताक साक्ष दितना मोगाळ भावा भयण्यानो देव तुजे आनी म्हजे सांगाता आसा मात्र तो पळयता तो कृपा आनी जाणवाय हाडटा तिताक बरयलें पत्रवस्वर 3:5 वळ वाच बाय तिताचे 3:5 वाच ही सडवण पुनर्जन्माच्या स्नाना मारिफात आणि पवित्र आत्मो दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली पळया न्ही सकाळीं आमी आयकलां सोडवणे विशयांत वय मू देव आमकां कितें करता सोडयता सुडका दिता आनी ही सुडका तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मो दिता कोण दिता पवित्र आत्मा दिवची जेजून दिवची मोगाळ भावा भयण्यानो आनी कोणाय वरवीं ती दिवंक साध्य ना पवित्र आत्म्यान मात्र तुका आनी म्हाका सुडका दिवची देखून आमी वाचता न्ही पवित्र आत्म्याचें मान तुमी दुखय नाकात एपेसकारांक बरयलें पत्र 4 वळ 30 आयका एपेजियन चॅप्टर 4:30 वाच निमाणें देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मन
तुम्ही दुखई नाकात. केदळा दुखता सांगा देवाच्या पवित्रात्म्याचे मन. जेतना आम्ही देवाक विरोध वेता विरोध चलता उडोली आम्ही ऐकला न्ही की देवाच्या आजना विरोध येता कायद्या विरोध वेता ते कितें जावन आसा पाताक जावन आसा. म्हणजे देवा कितें मानवाना मेसवाना आमी करता आमी पवित्रात्म्याच्या विरोध आसा. आनी विरोध गेल्यार तुका म्हाका बरेंपण जायना जोड घेवंक जायना. कित्याक जायना मुखार ऐका. कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुम्ही आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर त्या सत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. फादर जेरी येवचो ना. मागीर आज म्हज्या सभेक आयिल्ली म्हज्या जमेतीक पुरा भाव भयणी आयिल्ली फादर जेरी येतलो कितें कोण येतलो. ताजे मन दुखय नाकात. हांव येवचो ना. देवा सोड देवा हांवें म्हजी शिकोवण आयकूंक ती आयिल्ली म्हण हांव येवचो ना न्ही. पवित्रात्मा एक दीस ओ म्हजो ही म्हजी म्हण साक्ष दितलो मोगाळ भावा भयणानो. ही ताणें साक्ष दिवच्या खातीर तुवें आनी हांवें जिणी जिवया आमी राखून रावया. सुडका सडवण तो पवित्रात्म्या मुखांतर जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुका दितलो मात्र न्ही एक दीस ओ म्हजो ही म्हजी म्हण तो साक्ष दितलो. हेचो भरवोसो आमी दवरया. ह्या भरवोसांत आमी जियेवया. हेंच भाग हांगा आसले आमकां हर एकल्यांक देव फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन.